आयज आमी कोर्तालीम चवथ ह्या वाड्यान आसा आनी ह्या वाड्यान आयज फुरसा कडेन आमी पेवर्स घालपाचें हें केलां ZP फंडांतल्यान आनी तेचो एस्टिमेट 5 लाख आसा आनी ह्या फुरसा कडेन फेस्त करताय लोक तीर्स करता मागणी करता आनी ह्या फुरसा कडेन बरें क्लीन जावचें म्हणून हांव ते पेवर्स आहा ते सारके पिड्ड्यार जाल्यार लोकांक जायते प्रॉब्लम्स जाता म्हणून तेंच्यांनी एक हें केलें म्हाका सांगलें हिंगा पेवर्स घाल म्हणून पेवर्स पंच मेंबरांनी हें केलें आनी आतां हें ते ZP लेवलाचेर ते आतां घालपाक हें केलें आनी वयर पासून जायतीं वयर घरां आसा तीं घरां वयर चडपाक तांकां स्लीप जाता त्रास जाताय सो तेका लागून ते पेवर्स घालून हें करपाक लागून हें काम घेतलेलें आसा ZP लेवलाचेर. मॅडम केन्ना म्हणसर काबार जातलें काम हें 2 विकां भितर जातलें आनी कितें वयर सान आहा ते आनी अदर प्रोजेक्ट्स आनी कितें आहा इन द आनीकूय आसा म्हजे कुरपावाडो आनी पेवर्स घालपाचे आसा आनी 2 रोड आसा केलोसीम अशें जायते 1 बाय 1 हांव हें करतलें प्रोसेस मध्ये चालू आसा. युटिलायझींग ZP फंड्स सुद्दां मॅक्सिमम सगळो 100% युटिलायज केला आनी प्लस आतां आनी न्यू फंड येवपा आसा तेजे हांव फायल रेडी करून दवरलो आसा. काम चालू केल्लें आसा कितलें इम्पॉर्टंट आशिल्लें काम आनी कशें तुमी पळयता काम. फर्स्टली आय वूड लायक टू थँक अवर ZP फॉर पुटींग अप द पेवर्स. खूब गरजेचें आशिल्लें कित्या कारणान लोकांक खूब त्रास जाताले सो आज पेवर्स घालून हांगा सगळें क्लीन जातलें आनी बरें लोकांकूय बरें पॉसिबल जातलें बरें भोंवपाक करपाक सो तिका बेस्ट विशीसूय दिता हांव फॉर फ्युचर डेवलपमेंटल वर्क्स. थँक्यू. मॅडमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक 20 वर्सांचो पयलीं ते टायल्स घातलेले आनी ते सारके पिड्यार जाल्ले लोकांक वयर चडोवपाक त्रास जाताले सो ती ते बेगीन फॉलोअप करून हो प्रोसिजर केलो आनी कंप्लीट करून आयज हे आमी काम स्टार्ट करता ताका लागून मॅडमीक देव बरें करूं. एकदम खोशी भोगता हे ZP फंडाचेर प्रोग्रामाक येवपाक कित्याक आमची ZP मॅडम मेर्शेन वाज इतली वावरता की कोणें तर प्रपोजल दिलो हाडून ऑफिसान जाल्यार ती पर्सनली आपण पयलीं सर्वे करता मागीर ते सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन ती ZP ऑफिसान मडगांव धांवता थिंगा बसून ती ओगी रावना मागीर ते इवन चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसराक मेळटा आनी जो पर्यंत सँक्शन जायना तो पर्यंत ते प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान लागत आसता ती आनी तेका लागून तिणें खुबशे प्रोग्राम केल्ले आसा आनी खुबशे प्रोग्राम तिणी सँक्शन केल्ले आसा. हे आतां चवथान आमी हांगा कुरपावाडो हे टायलिंग पेवर घालतले म्हणजे खूब लोकांनी डिमांड केलेलो पेवर घालपाक आनी तिणें ते रोखडेच तें आयकलें आनी 5 लाखाचो प्रोजेक्ट तिणी हो सँक्शन करून आयज पेवर घालता आनी तिणी सांगलें तशें 2 विकां मध्ये सोंपतले. तेच भाशेन आनी थोड्याच दिसांनी ह्याच कुरपावाड्यान एक 10 लाखाचो प्रोजेक्ट मॅडम थंय घालची आसा. हांव सांगपाक सोदतां की सगळे प्रोजेक्ट ती काबार करतली जिणे ती मनान घेतले जितले लोकांनी पळय ते प्रपोज दिले तितले तिणी कोणाय भाशेन आपले इन्फ्लुयन्स करून आमदाराचो सपोर्ट घेवन तेणी हे सगळे प्रोजेक्ट अप्रूव केल्ले आसा सँक्शन केल्ले आसा आनी ते आतां थोडे करून ते आमी काम चालू जातलें. हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तुमकां तर बरो ZP जाय जाल्यार मेर्शेन वाजा सारकी ZP तुमी निवडून हाडपा जाय जी कामां करता आनी एक बरें तिका प्लस पॉयंट म्हणजे आमदार तिच्या वांगडा आसा आनी तेका लागून सगळीं कामां तिची जाता. सो हेजे फुडें सुद्दां जेन्ना ZP इलेक्शन येतलें जाल्यार म्हजी जाली पर्सनल विनंती आसा की असलो कॅन्डिडेट मेर्शेन वाजा सारको कॅन्डिडेट आमी परतून निवडून हाडपा जाय जाल्यार जायती उदरगत हे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युशन जातली जायती सुदारणां हे कॉन्स्टिट्युशन जातली.